नमस्कार. आम्ही सावर्डे मतदारसंघात भितर आसा आणि सावर्डेच्या पंचायतीक भितर आसा. आमी पळयतात तेन्ना माजी मंत्री आणि माजी आमदार दीपक पावसकर जेन्ना आसले तेन्ना सावर्डे मतदारसंघाक भितर तेणी रस्त्याचें रुंदीकरण घेवपाक हातीन घेतलें आणि ब्युटिफिकेशन तेच बरोबर तितून भितर आसले फुटपाथ आसले, सायडीच्यो लायटी आसल्यो. पण पावसकर गेलो ह्यो लायटी गेल्ले आसा आणि हांगा रस्त्याची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार साम डेंजर पोजिशन जाल्लें आसा. हांगा झायकाची पायपलायन गेला ते केबल गेल्लो आसा. पूण जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें, हे कॉन्ट्रॅक्टराची बेजबाबदारपण हांगा दिसून येता. जेन्ना काम केलें, पायपलायन घातली तेन्ना हांगा तेजेर जे कवर घालपाक आसलें किंवा डांबरीकरण करपाक जाय आसलें तें केल्ली न गेल्ले कारणान हांगा मोठ्या प्रमाणात अपघात जाता. हांगा जर सायडीन जर तुमी पळयत जाल्यार हे रस्तो जो आसा खचलेलो आसा. एखादे वेळार गाडी जेन्ना येता तेन्ना सायडीन जर स्कूटर जर सायडीन घेत जाल्यार हांगा अपघात जावपाची मोठी शक्यता आसा आनी जाल्लेय आसा. म्हणजे ह्यो लायटी बीन खंय तरी पेटना, फुटपाथीचेर व्हडलीं व्हडलीं झाडां जाल्लीं आसा आनी सायडीन पळयल्यार पादचारी जे वयता जे चलत वयता त्या अनेक वेळा हांगा जिवाणीय मेळ्ळे आसा. पूण खंयचे तरी पादचाऱ्याक थंय खंय चाव घेवपाक जायना. ही काळजी खंय तरी PWDन घेवपाक जाय. कारण जेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना पावसकारान केल्लें आनी तेजी देखरेख जी आसा ती PWDन खरें तर करपाक जाय आसली. ही झाडां आसा ती मारपाक जाय आसली. पॅचवर्क जो आसा जे पायपलायन घातल्या तेजे पॅचअप करपाक जाय तें सुद्दां PWD आयज खंय तरी न्हिदलेली अवस्थेक आसा. म्हणटनी मतदारसंघाचो जेन्ना डेव्हलपमेंट करता सरकार करोडो रुपया इन्वेस्ट करता आणि GSIDCच्या अंतर्गत हो डेव्हलपमेंट करपाक गेल्लो रस्ता रुंदीकरण आणि जे ब्युटिफिकेशन आयज फुटपाथ बीन खंय तरी झाडां झुडपां लुपलेलीं आसा आणि दुसरे लायटी ज्यो झाडां झुडपां लपलेन गेल्ले आसा. म्हणटरी हेचेर PWD मिनिस्टर आणि खास करून हांगचे PWD कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन लक्ष घालून पादचाऱ्यांक सुरक्षा दिवची तशेंच वाहन चालकांक सुरक्षा दिवची अशी मत जी आसा ते वाहन चालक तशेंच लोकांची आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे.